आमचे मागणे कमीत कमी 200 रुपये काजू बियांचे दर आसपा जाय। कित्याक आतां चोय हांगा ह्यो काजू आसा ह्यो काजू निवळ करपाकूच कितलेशे हजारांनी दुडू लागताय। आज मानाय जाला 900,000 रुपया ते भाशेन, कित्याक तांकां तेंची पेमेंटाची कांय हें ना, रेगुलरायजेशन ना, ते आपणा जाय त्या तोंडां सांगताय। मागीर दुसरें म्हळ्यार हितून कश्ट कितले लागताय। जोरी तर एक आमचो काजूचो शेतकामती जोरी तर सकाळचे 4 उठोन हे काजू मळा येना, हे 70-80 डिग्री स्लोपाचेर सकाळचे काळखांक आनी लेट केलो तेणें जाल्यार माकोड, गायो आनी कितले तरेचे जनवरां हे काजू अशें करून खाताय आनी थंय काबार कोत्ताय। तेजे मागीर कांयच येवं ना। हें तरी एग्जाम्पल दाखयलां, तुमचें फकत बीच उरता आनी काजूचें फ्रूट आहा तें खाताय ती बाबडी, तेंच्या कांय गुन्यांव ना। इतले कश्ट करपा पडटाय। सकाळचे आतां 4-5 उठोन येताय ते दनपारचे 12 पासून काजू मळा आसताय, कित्याक तेन्नाय काजू झडत आसताय त्यो जाता तितल्या बेगीन तेणी एकठांय करून तें रोस काडून तें उराक हें तें काडपाक रेडी दवरताय। आतां अशें करना जाल्यार तें हें चलत आसता 11 पासून रातचें एक पावटी चडशें, कित्याक ते रोस काडटा तें सगलें एकठांय करता दवरता म्हळ्यार टायम वयता आनी हे सगळे असले कश्ट लागताय। इतले स्लोपाचेर वचोन आमी जाणट्यो बायलो दादले कितलेशे ते तेंचे मागीर निर्फळ जाता जे कश्ट कोत्ताय ते, तांकां तितलो सपोर्ट प्रायस मेळना। 200 रुपया जाल्यार तांकां कांयच उरना, हाती कांयच उरना तेंच्या। हें सरकारान समजोवपा जाय आनी हे पावटी काजूय बऱ्यो कमी जाले, खूब कमी जाले। आनी तुमकां खबर आहा ते कित्याक लागोन कमी जाल्याय ते क्लायमेट चेंज जाला। ज्यो काजू पयलीं मातशी क्लायमेट मेळटा ती मेळना आतां। हांव परतून एक मागता सरकारा लागीं हे 200 रुपया तरी काजू बी करच्यो, नाजाल्यार आमी आख्खें गोंयभर मिटींग करतले आनी तुमकां 200 रुपयान करपा पडटली मागीर। कित्याक प्रत्येक शेतकामती जो काजूचे पिकावळ काडटा तो रडटा। आज काल म्हारगाय खूब वाडल्या आनी ती जायना, तें खूब म्हळ्यार खूब वाडल्या आनी घरा कडेन लोकूय आसना हें करपा। पयलीं फॅमिली हें कोत्ताली बाराबर, पूण आतां नाय, मानाय हाडपा पडटा एक पावटी काजू पुंजावपा रोस काडपा। हें तुमकां समजोवपा जाय। तुमगेले कितले कडेन काजू आसतले, हे मंत्री आहाय ते तुमकां समजोवपा जाय। हें तर काजू फेस्टिवल करपा, ह्यो काजू न्हू ह्यो तुमी आतां फुडल्या म्हयन्याक काजू फेस्टिवल करपा आहाय। ही करोडांनी पयशे मोडटले, बरे दिसा खातले पितले आनी नाचतले आनी ते बाबड्या कश्टकारान काजू हें लोकांनी रडपाचें। तांकां 200 रुपया तुमच्यान दिवपा जायनाय, तेंगेले पयशे तांकां दिवपा जायना, आमचेच जाता तितले बेगीन 200 रुपया बियांची दर करची आनी आमचे मागणी आयकोची। सगळे गोंयकाराक देव बरें करूं म्हणटा आनी सपोर्ट करया आमचे काजू जे पिकावळ काडटा शेतकामती तांकां, कित्याक ही एक काजू आमची एक आयडेंटिटी अशी आसा।